NGDRS अर्थात नॅशनल जेनेरिक डॉक्युमेंट रजिस्ट्रेशन सिस्टम हे डिपार्टमेंट ऑफ लँड रिसोर्सेस हांच्या वतीन सुरू केल्ले डिजिटल इंडिया लँड रिकॉर्ड्स मॉडर्नायझेशन प्रोग्राम हाचोच हो एक भाग जावन आसा। मात गेले कांय दीस वेबसायट डावन आशिल्ल्यान ज्या लोकांचे अपॉइंटमेंट आशिल्ले तांकां वेबसायट चलना जाल्ल्यान बरीच अडचण जाल्या। रजिस्ट्रेशन बाबतीन सगळीं कामां ऑनलायन जाल्ल्यान लोकांची कामां आडावन उरल्या। आपल्या प्रॉपर्टीच्या कन्झर्वेशनाचे पुरावे, टायटलाचो अश्योरन्स, डॉक्युमेंटांची पब्लिसिटी आणि फ्रॉड जावपापासून वाटावपाक लागून नागरिक आपले डॉक्युमेंट सब रजिस्ट्रार ऑफिसान वचून रजिस्ट्रिंग ऑफिसरा कडेन रजिस्टर करतात। कित्येक लोक पयसल्यान खासा वेळ काढून अपॉइंटमेंट घेऊन ही कामां करपाक येतात। मात जर सरकारी वेबसायटाचो सर्व्हर कांय दीस डावन असलो जाल्यार लोकांनी करपाचे तरी कितें? ही अडचण आमी कित्याक भोगची असे प्रश्न सद्याक लोक करूंक लागल्यात। हाचेर कांय उपाय ना, कितले दीस लोकांनी अशें तिस्तत रावपाचें म्हण लोक विचारतात। त्याच प्रमाण दुसरो कितें ऑप्शन लोकां खातीर उपलब्ध करून दिवचें अशेंय लोक मागतात। मजगती संबंधित अधिकारी म्हणटात, आमचें काम जोरान सुरू आसा, जाता तितल्या बेगीन सर्व्हराचो मुद्दो सुटावो करपाचो आमचो प्रयत्न आसा। नमस्कार, आम्ही सध्या पावल्या म्हापसा सब रजिस्टर ऑफिसान। हांगासर तुम्ही पळोवंक शकता की लोक कसो हांगासर रावलेलो आसा। आम्ही लोकांकडे जाणून घेवपाचो प्रयत्न केलो। तांच्यांनी आमकां सांगले की एक सर्टिफिकेटी खातीर आमी खंय 3 वरां जावन गेली हांगासर रावल्या। ती आतां जी येयल्या ती सावथाच्यान येयलेली आसा आनी तिका खंय परत सावथाक परत आपल्या घरा वचोंक जाय, पूण हांगासर सर्वर डावन असल्या कारणान तिचें काम जें आसा पेंडींग उरलां। एक सर्टिफिकेटी खातीर ती हांगासर रावलेली आसा। आता पळोवया, आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की केन्ना मेरेन तिचें काम जातलें, केन्ना तिचो नंबर येतलो, केन्ना तिका सर्टिफिकेट मेळटली आनी ती आपल्या घरा रोखडी बेगीन वयतली। आंटी, तुमी आतां इतलो वेळ हांगासर रावल्या न्हू, कित्या खातीर रावल्या? काम जावंक जायना तुमचें? घेवंक ना? आमी पळयलें की 5 दीस जाले आनी तो सर्वर डावन आसा, ऑनलायन कांय जायना। 15 दिसांनी पयलें दिल्लें एप्लिकेशन काय जेल्लें हांव। सो अजूनय जायना? आता कितली वरां जाली तू रावला हांगासर? 2 वरां जाली। आता खंयसून येयलाय तू? कुंकोळी। आता हांगासर येवन तू परत आपल्या घरा कुंकोळी वयतलय? ओके, तो एकलोच घर आहा आनी तू आता हे व्हरोंक येयलाय आनी कितें सांगला हेंच्यांनी? रावत म्हणटा? 2 वरां जाली तरी रावत म्हणटा? अच्छा, ते काम सर नो काम चालू आसा, हे लोकांक एक्सक्यूज न्हू, ही तुमची जबाबदारी। तुम्ही लोकांक काम टायम टू टायम दिवपाक जाय। कित्याक आयज लोक हांगा न्हू सेलिडीक अपॉइंटमेंट घेतला, लोक येवन रावलेले आसा, तांकां हॉटेलान रावपाचो खर्च जाता आनी जे कोण मुद्दम टायम काडून गव्हर्मेंट जॉब बी आसता ते सुटी काडटा आनी रावता। आनी तुमचो सर्वर जर असो जर काम करिना, आदी आमी मॅन्युअल काम करताले 30-40 वर्सां पयलीं, कळ्ळें? आधी 30-40 वर्सां मॅन्युअली काम करताले, ते काम बरें आसले, ते फॅनाचे अंडर आसले। आनी आतां एसीन तुमचे कडेन काम आसून जर जायना, एसी ऑफिसान बसोन, तर सर्वराचो प्रॉब्लेम ना, हो तुमचो प्रश्न। तुम्ही हे एक्चुअली हे लोकांक सर्वीस म्हणटा ती सारकी दिवपाक जाय। ना येता तुमचे कडेन, नाल्यार आयज जर जायना जाल्यार फाल्यां आमी सगळे येतले तुमच्या ऑफिसान। उपाय कितें सर? उपाय कितें? उपाय योजना तुम्ही करपाक जाय न्ही। मंथली म्हयन्याचो म्हयन्याक तुमकां पगार मेळटा कमी मेळटा? एक दीस जर सर्वर डावन जाल्यार तुमचो पेमेंट कितें कमी जातलो? उपाय कितें? उपाय सांगा तुमी आमकां। तुमचो आवाज बारीक येता सर। फाल्यांच्या दिसान चालू जातलो न्ही? बरें बरें बरें, थँक्यू। मी आता सब रजिस्टर ऑफिसान येयल्लेले, कितें काम आसलेलें म्हणून पळयता जाल्यार थंय सर्वर आहा पळय तेंचो डावन आसा। आमी त्या साहेबाक विचारलें की सर कितले सर्वर डावन आसा? हय म्हणून लागलो तो 4 ते 5 दीस जाले सर्वर डावन आसा। लोकांची कितकीशी कामां हांगा पेंडींग उरलेली आसा। लोक खंयच्यान पयस अख्ख्या गोंयभराच्यान, दिल्लीच्यान, अख्ख्या इंडियेच्यानूच येतात अशें घरात आनी लोक आपलो टायम पिड्यार करून हांगा येतात आपली कामां म्हणून। आयज 5वो दीस जालो, लोकांक तेंच्यांनी नोटीस मारून सांगूंक जाय आसलेली की बाबा अमके दिसान सर्वर चालू जातलो म्हणून। ते तेंच्यांनी कांय सांगनात। धाकटी भुरगीं थंय न्हिदलेली आसात, जाणटे थंय उबे रावलेले आसात।
कोणाची लग्नाचे हे आसता रजिस्टर आसा, कोणाचे आनी कितें ऑनलायन पेमेंट भरपाचें आसता ते सगळे पेंडींग ते उरलेले आसा. हेंच्यांनी हरशीं सांगूंक जाय आसलेलें लोकांक की बाबा अमके दिसान चालू जातलें म्हणून. हेंच्यांनी काय ते सांगूंक ना. आनी आमी मागीर तेंचो कोण IT चो कोण आसा ताका आमी फोन केलो की बाबा म्हटलें कितक्या दिसांनी सर्वर म्हटलें तुमचो चालू जातलो. तो आपूण ट्राय करता, प्रयत्न करता असले तो उलयता. त्यांनी सांगूंक जाय आसलेलें बाबा अमके दिसान अमके 4 दिसान 3 दिसान त्याच प्रमाणे ते नोटीस मारपाचें न्हू. लोकांक हांगा फावटी मारून मारून लोकांचो टायम कित्याक हेंच्यांनी केल्लो आसा. आनी हे सरकारा कडेन मागता हे सर्वर आहा पळय तो बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी चालू करून घेवपाचें म्हणून. सर्वर डावन म्हणून म्हाका दिसता केबल फॉल्ट आसतलो नाल्यार आतां हांवें पळयलें लायटीची फॉल्ट आहा. हांव लिफ्टीन आतां उरलो आनी लायट गेली 10 मिनटां तर लिफ्टीन भितर रावता. पूण हो अपडेट करपाक वचत थंय म्हाका दिसता हे आमची डिगींगची कामां चालू आहा ताका लागून हे जाता. आनी क्लोजींग आसल्या कारणान आतां मुन्सिपाल्टीन आमचो सर्वर डावन आहा आनी पयशे घेवपाचे मंडे पासून आमी बंद दवरला. टॅक्स हे तरी आसतना आयज शिवक सावंत ते बर्थ सर्टिफिकेट तरी लोकांक दी कित्याक लोकांक एडमिशनाक जाता ती ओरिजिनल कॉपी जाय पळयता. तरी हांव हेचेर लक्ष घालता बाबा ते कित्याक लागून प्रॉब्लेम जाता पळय. नमस्कार, परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन तुमच्या समोर सध्या हांव पावलेलो आसा. सध्या आमी पावल्या म्हापसा रजिस्टर ऑफिसान, सब रजिस्टर ऑफिसान. हांगासर येवपाचें एक कारण म्हणजे आमकां अशी खबर कळ्ळी की हांगासर कमीत कमी 5 ते 6 दीस जाले तेंचे ते सर्वर जो आसा हो हांगासर डावन आसा. आनी सर्वर डावन आसल्या कारणान सब रजिस्टर ऑफिसान जे लोक आपली कामां करपा खातीर येतात पळय तांकां हेचो भरपूरसो त्रास जाता. कित्याक आमी पळयलां की नेवी जे कपल्स आसा पळय ते हांगासर आपले रजिस्टर करपाक येता लग्नाचे. तेच प्रमाणे लोक हांगासर आपलो पेमेंट करपा खातीर येता. काही जाण जे आसा आपले काही सर्टिफिकेट उरलेत पळय ते व्हरपा खातीर येता. बाकीची कितें भरपूरशी कामां ह्या सब रजिस्टर ऑफिसान आसतात त्या खातीर लोक हांगासर विजीट दिवपा खातीर येतात. पूण हांगासर येवन पळयत जाल्यार तेंचे जे सर्वर आसा पळय तो डावन आसा. आनी आमकां अशी खबर कळ्ळी की कमीत कमी 5 ते 6 दीस जाले की तेंचो सर्वर हांगासर डावन आसा. जो हांगासर ऑफिसर आसा आमी तांकां जाप विचारली की सर की जेन्ना हे सर्वर डावन आसा हे केन्ना मेरेन चालू जातले. तर तेजे कडेन रितसर हेचें उत्तर नासलें. तेणें आमकां एक नंबर दिलो आनी सांगलें कोण तरी एक परब म्हणून कोण तरी सर आसा त्या परब सराक तुमी कॉल करून विचारा, तो तुमकां रितसर इन्फॉर्मेशन दितलो की केन्ना चालू जातले. त्याच प्रमाणे आमी त्या सराक कॉलूय केलो पूण तेणें आमकां रितसर उत्तर दिवंक ना. तेजी उतरां अशी येयली की जातले करतले पळयता जाता तितले बेगीन आमी ट्राय करता अशा तरेन तेची आमकां खंय तरी उतरां येयली. सेकंड टायम जेन्ना आमी ताका कॉल केलो जाल्यार तेणें आमचो कॉल जो आसा हो 2-3 टायम रिसीव करूंक ना. आमी आतां लोकां कडल्यान जाणून घेवया की लोक जे हांगासर विजीट करपाक जेन्ना सब रजिस्टर ऑफिसान येतात तांकां हेचो कितलो त्रास जाता पळय तो आमी जाणून घेवपाचो हेचेर प्रयत्न करया. की थेट आमी फाटल्यान जर तुमी पळयत जाल्यार आमकां दिसलें येता की जायतो लोक जो आसा हो हांगासर बसून रावला की तेंचे तेंचो नंबर केन्ना येतलो, केन्ना तेंची कामां जातली. कित्याक आमकां अशें सद्या कळलेलें आसा की लोक जो आसा हो कंटिन्युअसली आयज येता फाल्यां येता परवा येता अशें करून हांगासर लोक येता. पूण खंय तरी निराश जावन ते परत वयता. कित्याक सर्वरूच डावन आसा जाल्यार तेंची कामां जातली तरी कशी हो एक प्रश्न हांगासर सद्या पडलेलो आसा. आनी सर्वर केन्ना चालू जातली, केन्ना तेंची कामां जातली हो एक व्हडलो सद्या प्रश्न हांगासर पडलेलो आसा. आमी पुराय जी अपडेट आसा पळय ते हांगासर जे लोक जे येयल्या तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. पूण त्याच प्रमाणे जे वयर ऑफिसर जे बसलेले आसात पळय आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया केन्ना तरी हे सर्वर तेंचो सुरळीत चालू जातलो, लोकांक हेची सोय सुविधा मेळटली. अशीच अपडेट तुमकां आमी जे म्हापसा सब रजिस्टर ऑफिसान जे सर्वर डावन आसा आनी कमीत कमी 4 ते 5 दीस जावन गेले हो सर्वर डावन आसा तेच्या बद्दल लोकांची जी कामां पेंडींग उरल्या तेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आमकां आनी मेळत रावतली ती इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्या.